आमी गोंयांत बीजेपीक फायट करपाक तयार आहा. फातर्डेची जनता कितें सांगता आनी कितें करता हें तीन फातर्डेच्या जनतेन दाखयल्ली. आनी म्हाका खात्री आहा की जे म्हणसर ती जनता आमचे बरोबर आसा, जनता जनार्दन दामबाब आमचे बरोबर आहा, रुजार सायबीण आमचे बरोबर आहा आनी मायनॉरिटी कम्युनिटीचे सगळे मुसलमान आमचे बरोबर आहा. ते म्हणसर आमकां फातोर्डा फॉरवर्ड व्हरपाक कोणूच आडावंक शकचो ना अशें म्हाका दिसता. आनी जर हांव खंय चुकता जाल्यार हांव इम्प्रूव करपाक दामू नायकाचें पसून सजेशन घेवपाक तयार आहा. दामू नायकान सांगचें खंय जर आमी चुकता, तो ग्रावंड केला, त्या ग्रावंडान जर खंय चुकला आनी खंय तें ग्रावंड आतां करपाचें आतां खूब चालू आहा आमचें. आमी चिंतिल्लें की म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जातलें म्हणून हें सगळें आमी टायमिंगाक लायिल्लें. सो तें इलेक्शन जातलें तशें चिंतून आमी करीत आहा. आनी समर्थन ओवरऑल फातर्डेच्या जनतेचें येता, कित्याक जे कोण चलतात वॉकिंग ट्रॅकाचेर ते बीजेपी आनी गोवा फॉरवर्ड म्हणून आमी पळयना. सगळेच चलतात, सगळेच पिकल बॉल खेळूंक सोदतात, सगळे फुटसाल खेळूंक सोदतात. सो अशें हातून जर आमचें कितें तातूंत चुकता अशें दामू नायकाक दिसता जाल्यार आमकां सजेस्ट करचें. हांव अवश्य ताचें आयकुपाक तयार आहा. फातोर्डा खातीर सगळ्यांनी आमी आमची तकली लावन फातोर्डा फुडें व्हरया. वील मेक फातोर्डा द फर्स्ट. दुसरोय प्रेजिडेंट आहा तोय फातोर्डेचोच. ताणें सजेशन दिवचें कितें चुकता जाल्यार करुया सगळें, पूण करपाक हांव आहा. चल.